पणजे पक्षविरोधी वावराक लागून बाबुशाक काढले उपरांत काँग्रेसीत दाबोळेचो आमदार माविनाचेरय बाण मारपाक सुरवात केल्या। काँग्रेस म्हणटा कापास्ताद असल्यार माविनान पक्ष सोडून वेंचणुकेक वचचें। माविनाकय उलयतल्यांचें कोत ना। तो म्हणटा काँग्रेसीचे मुखेल फुडारी आपल्याचेर उलोवपाचें धाडस करिनात, जे उलयतात ते आमदार सुद्दां ना। एक्शन घेवनूच दाखोवची म्हूण माविनांनी काँग्रेसीक चॅलेंज दिली। बाबुशा उपरांत काँग्रेस आनी माविनाचे तोंडाक तोंड लागलां। बाबुशा भशेन आपल्याकूय पार्टींतल्यान काडून उडोवचो अशें खंय दाबोळेचो काँग्रेसीचो आमदार माविन उलोवन दाखयता। काँग्रेसीन माविनाक चॅलेंज दिला। सुनील कवठणकार म्हणटा माविनान दुसरी वाट धरची, ना जाल्यार थोड्या दिसांनी जे बाबुशाक तेच ताकाय। I don't understand why Marvin Gudino either he has lost his head or something. He has become so shameless. If he is not agreeing to the party policies, to the principles of the party, if he doesn't have any faith in the leadership of the party, why he is not resigning? आणि तो जेन्ना आपलो बीजेपी कडेन रोमेन्स करता आनी म्हणटा डेव्हलपमेंट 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 कोणाचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो डेव्हलपमेंट काय तुजो स्वताचो डेव्हलपमेंट? कित्याक इतलो जर तुका बीजेपीचेर जर विश्वास आसा जाल्यार काँग्रेस सोड, रिजायन जा आमदार म्हणून आनी बीजेपीच्या टिकेटीचेर इलेक्शन करत निवडून यो थंय, आमी पळयता कितलो आसा तो। माविन म्हणटा काँग्रेसीच्या मुखेल फुडाऱ्यांक उलोवंक दम ना आनी जे म्हणयारे म्हूण उलयतात तांकां जनाधार ना। काँग्रेसीन म्हाजी कामां करूं ना। इल्लीगल मायनींग आसून दी आनी वेगळे वेगळे दुसरे स्कॅन्डलान जे इन्वॉल्व आसा ते फाटी भितरल्यान कॉम्प्रोमायज करता आनी म्हाका बोटान दाखयता आनी तांकां कापस्ताद आहा। आतां म्हाजेर भोंकपा थोड्या मनशांक आयला जे कांय स्टँडींग ना, केन्ना इलेक्ट जावन येवं ना। मेन लिडर आहा तो उलयना, हांव रावता, मेन लिडर आहा तो उलय आनी मागीर हांव तुजेरूय उलयतां आनी तुका एक्सपोज करून दाखयता। हे बिबट्यांक घालनाका मुखार। काँग्रेसीन बाबुश मोन्सेराताक काडल्या उपरांत बाबुशाची घरकान्न काँग्रेस आमदार जेनिफर मोन्सेराताचे कितें काय म्हूण प्रुडंटान तिकाच विचारलें। जेनिफर म्हणटा ते पार्टीन थारावपाचें, सध्या तरी ती काँग्रेसी बरोबर आसा। Yes, as of now, I'm with the Congress party. At least for now, till I don't know what plans Babush has, but for now I'm with the Congress party, and I intend to stay with him. Yes, I will. What Babush has done, I leave to him. He is an entity by himself. He decides what he wants, so I do not interfere in what he does. इतले मजगती कळंगूटचे पुलीस अल्पवयीन भुरग्यांचे चोरांच्यो टोळयो चलयता म्हूण आदलो आमदार आग्नेल फर्नांडिसान आरोप केला। There are gangs of young boys who are let out on the street, and the police come and collect 50 rupees from each of these young boys. So I think there is a big racket going on with the police. Very young boys, very young girls who are left on the street, they are vulnerable, and I'm sure pedophilia is going on here under the nose of this police. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। रिक्रुटमेंट सोसायटीचे सेक्युरिटी गार्ड सरकारा आड रस्त्यार देंवल्यात। सरकारान केल्लो अन्याय लोकांक कळचो म्हूण ते लोकांच्या दारादारांनी भोंवतले। ब्रेस्तारा शिवजयंतीचो मुहूर्त धरून गोंयभर ही मोहीम सुरू केल्या। सरकारान उतर मोडलें, सेक्युरिटीक वाऱ्यार सोडलें म्हूण फुडारी सांगत भोंवतात। गोवा रिक्रुटमेंट अँड एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉईज युनियनचे शेकडोनी कामगार रोटी बचाव सेव ब्रेड हे जनजागृती अभियान हे संपूर्ण गोमंतकान ह्या आयज हांगासर आझाद मैदानाचेर शिवपूजन करून शिवजयंतीच्या मुहूर्ताचेर आमी संपूर्ण 40 मतदारसंघान कामगारांचेर ज्या पद्दतीन पब्लीक आनी प्रायवेट सेक्टरान अन्याय अत्याचार जाता, तेंची लुबाडणूक जाता, तेंची छळणूक जाता, ह्या गजालीचो निषेध करच्यासाठी मुख्यमंत्री पार्सेकर सरान ह्या रिक्रुटमेंट सोसायटीच्या भुरग्यांचे कमिटीचे 14 दिसाचे आमरण उपोषण फाटी घेवपाक जेन्ना लायले, आमरण उपोषण सरकारान जेन्ना तांकां तोडपाक लायले तेन्ना तेंच्यांनी जे आश्वासन दिल्ले, हे स्वताच्या आश्वासनाक जाहीर रित्या दिल्ल्या आश्वासनाक सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान हरताळ फासलेली आसा पळय, ही गोष्ट आसा ती अत्यंत शर्मेची आसा, लांछनास्पद गोष्ट आसा। वास्कोचे रेल्वे पुलिसांनी रेल्वे स्टेशनार गोरवांचें मांस धरलें। निजामुद्दीन एक्सप्रेसींतल्यान स्मगल केल्लें मांस रेल्वे स्टेशनार पुलिसाच्या हाताक लागलें। मांस सकाळीं धरिल्लें। वास्को पंचनामो जालोच ना। पार्सलाचेर दिल्ली टू मडगांव इतलेंच बरयल्लें। एक्टिविस्ट वास्को पावले, मात पार्सलां मडगांवां कोंकण रेल्वेचें आशिल्ल्यान दक्षिण मध्य रेल्वेच्या पुलिसांनी पंचनामो करिनासतना मडगांवां धाडलीं। प्रकरण भलायकी खात्याच्या पावड्यार पोक जाल्ल्याच जामा। फाल्यां बॉम्ब येऊ शकता ट्रेनीनी, चेक करना।
व्हेरीफाय सारखे करपाक जाय. न्ही हे सगळे रॉंग सिस्टम चल्ला. ती सगळे रेल्वे कर्मचारी आनी सगळे पार्सल डिपार्टमेंट मिक्स आसा तितून. तांकां पयशे मेळटा म्हणून हे सगळे काम करतात तशें तेणी. इनहायजेनीक अशें लोकांच्या तब्येतीचेर हे परिणाम करू शकता अशें हें हाडप अयोग्य आसा. अशी ही मिठाई ह्याच्या मासा वांगडा हाडल्या नंतर आमची धार्मीक भावना ही दुखावली वता. Our jurisdiction does not permit us to take action on railway fare. Suppose ते कितें भायर हाडलेले आसतना मेळ्ळें जाल्यार आमी आमच्या एक्टाच्या प्रोविजना प्रमाणे घेता. म्हाज्या ऑब्जर्वेशना प्रमाणे तो मावा आसा आनी सम मीट प्रोडक्ट. आय कॅनॉट टेल यू एक्झॅक्टली वॉट. मासाची पार्सलां सावथ सेंट्रल रेल्वेत धरली तरी कोकण रेल्वेच्या मडगांवच्या पत्त्यार आशिल्ल्यान बरोच वेळ थंयच पडून उरली. निमणे सांजे ती मडगांवां धाडून थंय भलायकी अधिकाऱ्यांनी उगडची म्हूण थारले. कोणाचेरूच कारवाय जाल्ली ना. कोणाकच अटक केल्ली ना. मास खंयच्यान आयले कोण व्हरपाचो आशिल्लो कांयच खबर ना. प्रकरण भलायकी खात्याच्या पावण्यार पोग जाल्ल्याच जमा. प्रुडंटा खातीर दिशान परब. आता घेऊ एक विराम.